भुरग्या भक्तीन सोमल्या गायोन करून येता विश्वास करून येता बापा मुखार येता भुरग्या भक्तीन सोमल्या गायोन करून येता विश्वास करून येता बापा मुखार येता आत्म्यान सोतान बापा बुसूक येता तुका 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 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आयच्या मिसांत आमी मागुया जुआंव आनी मेलिटा कार्दोजो हाचे इंतेसोन तशेंच मागुया वाडदीस समरुमता फ्रांसीस डिसोजा ताची भलायकी पासत आनी गोडच्या पासत ह्या मिसांत मागुया आनी आमचे गुरजो हे मिसांतल्यान आमी बापाक बारुया आनी फावो ते पोरी वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर्व पदवीदार दिवपाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच अंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानतात तसल्योच करुणी करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओंत्रेक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजबोड चलयता सासणाच्या सासणान आमेन बाग्योन पावलून गालिस्काराक बरयल्ले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी सोमुर्ती मेकळी जाल्यार कुडीच्यो करण्यो ओळखूंक सोंपें त्यो ह्यो प्रद्वार कामसार पोजोडपण कुड्ड्या देवाची पुजा गाडयेपण दुस्मानकायो वाद विवाद नाटकाय क्रोध झगडी दुसंग पोक्ष कुमनाटकाय सुंदेपण पोजरी जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिटकायतां अशें करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावची नात आत्म्याची फळां हीं मोग कुशालपण शांती सोंसणीकाय मोयपास बरेपण दुसऱ्यांचो विस्वास दुलोबाय आप दोमावनी असल्या गुणांचेर आड वचोशी सोमूट ना जीं कोण क्रिस्ताची तांणी ओगुणां आनी बोंदवण्या बरोबर आपली कूड कुर्सार किलायल्या जोर आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलोवन व्हरता तशीं चलुया एकामेकाक चाळोवन एकामेकाची नाटकाय धरून आमी पलको मान जोडूंक आवडे गोटू नाये देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो सगलीं म्हणुया तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो
जो मनीस नोश्त्याची बूत घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच भागी सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियालीत आसा साबाब तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो व्हांवत्या वाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काला पोरमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात तांची पानां असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्या ताच्यो करण्यो सुफल साबाब तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो पूण नोश्त्या मनशाचें अशें न्हय दुबावा बीन अशें न्हय तें कोण जाणोय वाऱ्यान उबोन वेता तसलें पोल बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नोश्त्याची वाट निसंटनाक पावयता साबाब तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो उद्गाराक सगळीं उबी रावुया Sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखता आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात Sorves porak zoy, sorves porak zoy, Sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy. Sorves porak zoy. Sorves porak zoy zoy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून मुडे फारिजेवानो तुमचें कोटा व्हरतल्याव पारोस आनी सगळे तरेचो भाजीपालो हांचो दावो वांटो तुमी दितात पूण नीत आनी देवाचो मोग तुमी सोडटात हे कायदे तुमी पाडूंक जाय आसले आनी तेय चुकोवचे न्हय आसले फारिजेवानो तुमचें कोटा देवस्थानांनी पयले वयले जागे आनी तिंट्यार लोकांचे सलाम तुमकां जबरूच रुचता तुमचें कोटा दिश्टी पडटा आनी लोक नोकळो जावन तांचेर चलता तसले फोण तुमी तरुण शास्त्र्यांनी ताका एकल्यान ताका पोटी पाडून मुडी गुरुजी अशें उलोवन तूं आमकांय ओकमान करता आनी ताणें अशी जाप दिली धर्म शास्त्र्यानो तुमचेंय कोटा उखलूंक व्हरूंक जायना तसली ओजी तुमी मनशाचेर उखलता आनी त्या ओज्याक एक बोट पुरयान तुमी लायनात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाकाणी तुका क्रिस्ता भाव भयणू मोजस आपले पुर्जे लागीं उलयता आसतना असो उद्गारता हांव तुमकां जिवीत आनी मरण तुमच्या मुखार दवरता आनी ताका म्हणटा तुमी जिवीत विचून काडात मरण न्हय आयज जेजूय आमकां हें कितें आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जें आमचे लागीं घडोना तें करूंक आमकां देव आदार दिता आनी देवाचो आत्मो आमकां फावो जाता आनी हो आत्मो आमकां कितें भाशेन आपल्याच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आमकां आपयता हे नेम आयच्या दिसा आमी बरे भाशेन आयकल्यात कुशालपण मोग शांती सोंसणीकाय मोईपास बरेपण दुसऱ्यांचो विस्वास दुलोबाय आप दमावणी असल्या गुणांचेर आड वचोशी समूर्त ना आनी हे गुण आयच्या दिसा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमी घेवंक आमकां आपयल्यान बाबणू आमी जाणा उसोक्त मनशां आमी बागेवन पावलो आमकां म्हणटा हांव जाणा कितें वायट आनी कितें बरें करूंक म्हाका आस आसा पूण म्हज्या जिवितान हांव फकत वायटूच करता म्हजें कोटा कोण म्हाका वाटायतलो असल्या म्हज्या वायट गोतींतलो आनी तेन्ना तो म्हणटा आमकां कुरपा मेवल्या देवान आपल्या पुताक आमकां दिला आनी ताणें आमकां आपली कुरपेन भरल्यान आनी ह्या आत्मीक जिवितान जिवंक
आमकां आपयल्यात. बाबणू जो तर आमी आदल्या कोर्रान पडिली जाल्यार इस्रायल पोचीक जिवीत विचून काडूंक लायलेली तांणी जायतेच फावटी मरण विचून काडली आनी तांणी ती बासेल्ल्या गांवांत पावली नात. आयच्या दिसा आमकां जिवीत विचून काडूंक लायता तेन्ना देवाचो आत्मो आमकांय मागुया. जे बरेपण, दुसऱ्याचो मोग, दुसऱ्याची शांती, आमच्या काळजान बरेपण हे गूण आमकां वाडय म्हूण आमी मागुया. आनी कितें भशेन आयच्या दिसा एक गूण आमी मागुया तो म्हणल्यार दुसऱ्याचो विस्वास. हांव दुसऱ्याचेर विस्वास दिवतां. हांव म्हज्या भावाक भयणीक पळयता पळय तेन्ना ह्या विस्वासाच्या दोळ्यांनी पळयतां. असले भाग्यवंत आनी पवित्र दोळे आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी ह्या आत्म्याच्या प्रेरणान आमी जिवंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसाची भेटींतल्यान आमची मागणी आमी बापाक वारुया. इंटरनेटच्या दिसा आमकां फावो जावं. आमीन. याज्ञिकुंडो समर्पिता आमची मना समर्पुया. आत्मिकुंडो तयार कोता काळजा आमची तयार करया. याज्ञिक ताका रोस भेटयता आमी आमची जीण भेटोया. क्रिस्ता रगत कोण दिता पिवूंक आमी आयची सावया. सुर्गी जेवण तयार जातले भुगतान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पिवून जातले आमच्या आत्म्यांक दादोस करया. याज्ञिकुंडो समर्पिता आमची मना समर्पुया. आत्मिकुंडो तयार कोता काळजा आमची तयार करया. म्हज्या बाबणू हे आमचें बलिदान सर्व पवित्रार देव बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमची आमच्या आनी आनी पवित्र पवित्र सभेच्या सभेच्या आदाबाक आदाबाक सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर ते मानून मानून घेवं. घेवं. प्रितीचे बापा, तुझे मुखार आमी भक्तीपोणीक घालता ती मागणी आनी दिणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुझ्या अपुरबायेच्या पुता जेवचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुझ्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण ताणें उगडापें केली. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यार तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुस्ट मरण संगतीच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणी तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातक्यांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartazo gut por gutuia. Somian Jesu, ami hondo katau, ani kasintle pietau. Title pauti, tu voi bovanesur, ami tuce moron por gutau. बापा जिवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जिवची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेरेन ती आमच्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवंत जुजे तिच्या पोती भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मांदवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांणी सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्विदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन जेजून शिकयली मागणी आमी बापाक बरया आनी आत्म्याच्या धिण्यांनी आमकां बोर म्हूण आमकां कृपा मागुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायस आमकां येवंक तुजे कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आघातांतली आमकां वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक बडी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सगळ्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक कुशालकायेन शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराची पाप पाटली आमची काकूत कर
देवाची शेळी शेळे संसाराची पाप काढली आमची आमची काकूत काकूत कोर कोर. आमच्या देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढटा ती शेळेच्या जेवणाक आपुल्या दितली आमी सुभागी. सोमिया तुवें रुचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे पूण एकाच तुज्या उतरान एकाच म्हाका उतरान भलायकी म्हाका मेळटली. भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडकुत म्हाका संजीव समोर. प्रार्थया मोहिमेहून देवा आमच्या बापा जेवच्या अमोडीक रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पुजताय. ह्या पवित्र जेवणान वरवीं ओदीक ओदीक सुपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पोदीदार दीव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. फाल्यां मीस सकाळीं 7 वरांची जातली. परपेच बिनीक नोवेन जे माई तुगे माई मोगाली पावमका तू सांबाळमका तू सानू नाका गे मोनाच्या वेळार पावमका तू सांबाळमका तू सानू नाका गे मोनाच्या वेळार आदाराची माई तुगे माई मोगाली